नमस्कार। हांव कार्मिना बार्बोसा तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। उत्तर गोंयच्या 20 मतदारसंघांनी आनी दक्षिण गोंयच्या 14 मतदारसंघांनी बीजेपी मतांनी फुडें आसतलो म्हण मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान सांगलें। सावड्डेच्या मतदारसंघात चडांत चड मतां मेळटलीं म्हण बीजेपी राखून रावल्या। उत्तर गोंयांत 1 लाख मतांचे आनी दक्षिण गोंयांत 50 ते 60 हजार मतांचे फुडारपण घेवन बीजेपी जिखतलो म्हण मुखेलमंत्र्यान आपणे उलयलेले उलोवप आनीक एक फावटी तीर केलें। 1 लाख प्लस मार्जिनान जिखता, साउथ गोवाचो सीट 50 ते 60 हजार प्लस मार्जिनान जिखता। ह्या फॉर्म आसा अजुनूय बी आनी 100% जिखता। हे आमी सांगना, काँग्रेसवाल्यांनी सुद्दां सांगलें की तुमी दोन्ही सीट जिखले म्हणून तेंच्यांनी मान्य केलें। खासगीत उलयता आसतना ते सांगता आज जर तेंचे थोडेशे प्रेसवाल्यांचे जर किंवा तेंचे हे काँग्रेसी पावतले, हांव येतना आतां जस्ट आयतालो सोशल मिडिया प्रेस पळयलें जाल्यार तेंच्यांनी एक्सेप्ट केला की प्रदेशात काँग्रेस फक्त 4 मतदारसंघां 4 मतदारसंघापुरती सीमीत उरल्या म्हणटा। तेंच्यांनीच म्हटलंय काँग्रेस आता 4 मतदारसंघापुरतीच सीमीत उरलेली आसा। हाज्या वयर उलोवंक खंयचे ते तुमी सोदून काडचे। थोडेशे तेंच्या कडेन जर चड काम केलें जाल्यार तांचें म्हणणें आहा की तेंचे अलायन्स पार्टनर, इंडिया अलायन्सचे पार्टनर हेच एग्रेसीव आशिल्ले। 20तल्या 20 मतदारसंघांनी आमी फुडें आसतले। थोडे कदाचित साउथ गोंयांतल्या हांव हें एक्सप्रेस करपाक फाटीं फुडें ना। 6 मतदारसंघांनी आमी थोडेशे फाटीं आसा, 6 मतदारसंघांनी, पण आमी इतक्या हातूंतल्यान लीड ती ओवरकम केल्या आनी खंयच्या मतदारसंघांनी तेय बी तुमकां सांगता। सावर्डे मतदारसंघ, ओके, काणकोण मतदारसंघ, फोंड्या मतदारसंघ, शिरोडा मतदारसंघ, मडकय मतदारसंघ, ओके, सांगे मतदारसंघ म्हणजे सगळ्यात लिडीन असलेले मतदारसंघ आता बरोवन दवरात। सावर्डे, फोंडा, मडकय आनी शिरोडा हितून चड लीड। सेकंड टप्प्यात काणकोण, सांगे, ओके, हातूंतल्यान लीड आसतली, बरोवन दवरात। सो तुमकां ते 6 खंयचे ते तुमी सोदून काडात। 6 मतदारसंघात 500 फाटीं आसतले, 500 आमी हे ओवरकम ह्या हातूंतल्यान करतले। पण 60 हजाराची मार्जीन ही नक्की आसा, 100% आसा। ताका लागूनच हांव परत एकदां जे जनतेचे विशय हे सातत्यान आमी वेगवेगळे सोडयत आसतात, तेंच्या कडेन कांय विशय उलोवंक ना। गोंयांत भरपूर मतदारां मतां घालूंक भायर सरलीं आनी लोकसभेच्या एलिसावांचो 3रो भाग सोंपलो। ह्या एलिसावान सातारीन मतां घालूंक वापरलेलीं इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशिनां बुधवारा दीस पणजे आल्तिनो हाडलीं। मतां मेजपाचो दीस येत पर्यंत ही मशिनां सील करून सुरक्षीत जाग्यार दवरतले। On Wednesday, the electronic voting machines, EVMs, and VVPATs from all the polling stations from Satri were sent to Altinho, Panjim to store them in a secure place till the vote counting period starts. Since the counting of votes is commenced together all over the nation, it is important for all the states to store the public's votes safely till all the phases are over. For the upcoming Lok Sabha elections, the first 3 phases are completed. Goa participated in the elections on 7th May 2024. सगुण फॉर हेरल्ड टीव्ही। सध्याचे लोकसभेच्या वेंचणुकेक आपूण उबो रावला ती आपणाची निमणी पावस आसा अशें उत्तर गोंयचो बीजेपीचो उमेदवार श्रीपाद नायकान बुधवारा दीस सांगलें। हे विशीं आपणे पक्षाच्या वांगड्यांक संदेश कोडीत केला आनी ते विशीं पक्ष शेवटाचो निर्णय घेतलो म्हण ताणें सांगलें। म्हजी इच्छा जाहीर केली आता कित्याक काही कोणा फुडारी डावट उरचो न्ही। म्हजी भूमिका आमी क्लियर केला। ह्या प्रधानमंडळ आमी डिसिप्लिन सोल्जर ऑफ द पार्टी जे कितें सांगता ते आमी करतले। म्हजे वटेन हांवें म्हाजी भूमिका केला, पार्टी सोडपाक मोकळी। पणजे मेळिल्ले नॉर्मली खंयचे कमी जाले नॉर्मली, पण तुवें जर पळयलें पयलींचे चार्जीस इज मोर दॅन दॅट। क्रिस्तांवाच्या काजारांक मोदयान रात मेरेन वेळ वाडोवचो म्हूण आदलो मुखेलमंत्री चर्चिल आलेमान मुखेलमंत्री प्रमोद सावंताक विनंती केल्या। मुखेलमंत्री सावंतान राज्याची जायतीच उदरगत केल्या म्हणटच ताणें केरीत भाशेन क्रिस्तांवाच्या काजाराक वेळ वाडोवपाचे आनी केरीत भाशेन आवाजाची जी बंदी घाल्या ते विशीं प्रधानमंत्री मोदी कडेन उलोवचें म्हूण आलेमान सांगलां। फुडें आयकात।
ते सावंडा बंद जावन आमगेली ती काजराचें प्रॉब्लेम जाला देखून हांव मागतां चीफ मिनिस्टरा कडेन जेन्ना तेगेलें रिलेशन मोदी बरें आहा तेका जाय जाल्यार गोंया एग्जाम्पशन हाडपा जाता आमगेले क्रिस्तांवाले लग्न जात जाल्यार बार देखून दवरपाक निमाण म्हणटा 11 ते 11:30 भितर जावपाकूच जाय सो हें मुगेलें मागणें ते पडटा कित्याक हांवें चयल्ल्या प्रमाणे आज गोवा इस्टेटीक जो हे 10 वर्सांचे पड डेव्हलपमेंट पड जाला कित्याक तेगेलें उतर मोदीन आयकोन ते पयशे जाळ्या आनी जो सोंपलेलो पालिकार पळय आसलो डिफेन्सान ताणें खूब पयसो हाडलो आज तरी डेव्हलपमेंट करपाक तुका तरी जाता मदीं सांगून जाल्यार आमगेले काजराचे लग्नाचें कितें जायना हें आमगे क्वेश्चन चीफ मिनिस्टर सो हांव मागोता चीफ मिनिस्टराक तो जात कोणेन क्रिस्तांवाले लोक काजरांक गेला कितें करून तांच्यानी चयलां हिंदुवाले लग्नाक कित्याक तो जाणा मुसलमानागेर लग्न वता तो जाणा क्रिस्तांवांक गेले काजार म्हणटा तें 6 कमी जाल्यार 12 तरी मेळ जाल्यार एकदम लोक हॅपी आसतलो आनी 12 उपरांत तूं बंद करूं प्रॉब्लेम काय ना तरी जाल्यार 11 ते 11:30 तरी आमकां दिवपाक जाय हें म्हगे मागण्या लागून हांवें आज तुका आपयलें आनी हांव हंबल रिक्वेस्ट करता चीफ मिनिस्टर हें तूं काम करता म्हणून मागलेलें आसा की वेडिंग परमिशन्स रातचे वेडिंग परमिशनचो असो विशय ना वेडिंग परमिशन आमी सरसकट सगळ्यांक दिता ताका 10 उपरांतचो टायमींग जो आहा पळय न्ही तो टायमींग एक्सटेंड करपा खातीर तेणी मागला ओके इट इज एन MP एक्ट सावंड पोल्युशन एक्ट आहा पळय न्ही तो रिवायज करपाक जाय म्हणजे इट इज अ सेंट्रल एक्ट ओके बट एनी पोल्युशन कंट्रोल बोर्डा कडेन तेजे विचार सुरू आहा क्लोज डोर आनी ओपन हे दोनूय विशय आसा बट आमकां वेडिंग डेस्टिनेशन म्हणून जर आमी गोंय प्रमोट करता आसतना आमकां पॉझिटिवली विचार करपाक जाय पॉझिटिवली विचार जो आहा पळय त्या गोष्टीचेर करता कारण आमकां टुरिजम हो सगळो कन्सिडर करून ओके म्हणजे जर ते आमी ताका म्हणटा की सावंड प्रूफ डेस्टिनेशन आसली जाल्यार तितून वाडोवपाक जाता काय हरकत ना ताजोय विचार चल्ला बट वी आर कमींग तितूंतल्यान सोल्युशन हे काडपाक जाय ओके मतदारां उमेदीन आनी प्रयत्न करून एलिसावांक उमेदीन मतां घालतात ताचो मान राजकीय पक्ष आनी राजकीय फुडारी सांबाळटात ओप्रोस्ट हेराल्ड टीव्हीन साबार नागरिकांक विचारून ताचे कडेन घेतलेली मतां आयचे स्ट्रीट व्हॉयसीस कार्यावळींतल्यान तुमच्या मुखार मांडटा एक फावटी इलेक्शन डिक्लेअर जालें लोकांचो एंथुसियाझम वाडटा आनी ह्यो खुशालकाय बघून जे पळय रावतात इलेक्शनाक आपणाचो लिडर आपणाक ह्यो पार्टी ह्यो आमी तांकां निवडून हाडटल्यो म्हणून आनी इतले ते वयर हें जाता वयतात एक टायमाचेर पर्सनल एनिमिटी लिहून जाता फ्रेंड्सां कडेन फॅमिली कडेन लिगून जे आपणाच्या लिडराक वयर काडपाक पूण एट द एंड ऑफ द डे ते लिडर्स इतले जिवाचेर शोन आनी हें करून इतलो सपोर्ट करून तांकां निराशी करतात आनी अशे जायते लिडर आहात जे आपणाचे सिलेक्टेड मनशांक वो सिलेक्टेड काम करतात पळय तसले आनी चडसो मोटीव आहा तेंचे इलेक्टेड लिडरांचे की आपूण पावर आनी तो आपूण पावर कहो आमी पर्सनल गेनाक यूज करतले पळय ते जे पळय मनशांनी निवडून हाडला तेंचे ते पयले पळयनात एट द फेग एंड ऑफ द टेन्युअर जी 5 वर्सां टर्म काबार जावच्या पयलो पोत्तून तांच्या दारा कडेन 6 म्हयने आसल्या वो 1 वर्स आसल्या म्हणून तेंची कितें धाकटी कामां करून घेतले पोत्तून तांकां रियुनायट करतले हें आतां इलेक्शनाचें हें पळय हें घडटा म्हाका ताका लागून हे पोत्तून हे निवडून येतात कामां तर कांय ना डेव्हलपमेंट तर कांय ना पर्सनल डेव्हलपमेंट तेंचे पुणून ऑन द कॉस्ट ऑफ आमच्या इतले विश्वासी लोकांचेर सो हेका लागून लोकां हो मिस्टेक तेंचो न्हू ते जाणान कशें मॅनिपुलेट करूंक जाय पळय ते पॉलिटिशियन बाबा ते कशें मॅनिपुलेट करूंक जाय पळय ते जाणा सो तेका लागून गुन्यांव कोणाचो आमच्या कॉमन पर्सनाचो आमी तें बार करून तांकां आमी निवडून दिता ह्या टर्म कराना दुसऱ्या टर्माक करतले पण दुसऱ्या टर्माक ताका आनीक पाकां घोटाळ जाता बाबा ते आपणाची मागीर वोट बँक तयार करतात मागीर लोकांचें पडोंक ना आनी मागीर डेव्हलपमेंटाचें कामाचें पडोंक ना मागीर ते आपणाची
बँक बॅलन्स करूंक कोत्ता आनी बँक बॅलन्स करून मागीर तांकां लोकांचें कांय पडोंक ना तो पावर एक पार्टी हातीन जालो म्हणून अप ही घोडणी आनी हीच घोडणी आतां ही जाल्ल्या कोड्यान डेव्हलपमेंट आनी लोकांचे हें घेवन इश्यूज घेवन हे भोव थोडे काम करतात हेका लागून म्हणटा गुन्यांव आमचो पयलो पब्लिकाचो हें पळय इलेक्शन फिवर जाता न्हू थोड्याच तेंपाक आमकां पिशे करून पब्लिकाक पिशे करून ते जिखता. The question being posed is whether political parties and their leaders honor the efforts and enthusiasm that people showed during polling. Now, let us consider the two main political parties that recently fought the elections, the BJP and the Congress with its allies. Now, when you compare these both, it can be seen that though the BJP is in power, it does try to respect its people. And that shows how they worked at this Lok Sabha election. Whereas on the other side, the Congress, every political commentator would say that though the Congress is lacking in organization, it is the people who are taking that forward. Are those people respected? Was the Congress not in power? When was it in power? Did it respect its people, its supporters, its workers, its leaders? There are complaints from the good leaders, top leaders within the Congress that at this time they are not being contacted to come and support. Whereas on the other side, the BJP who is in power has tried to reach out to everybody who has fought with them, who has got out and brought everybody together. This is lacking in the Congress today. I leave the rest to the judgment of the people. गोंयांत चडांत चड गोरमी 34.6 डिग्री सेल्सियस मोर्मुगांव आनी उण्यांत उणी गोरमी 26.2 डिग्री सेल्सियस पणजी अणभवली. राज्यांत पावस चडपाचे उणे सोयेक दिसले आनी फुडें पावस चडटलो म्हूण म्हत्वाची अशी कुडां दिसूंक ना. सद्याक राज्यांत सुके दीस चलतात जाका लागून मायाची 7 ती 10 तारीख पर्यंत एकदमूच गोरमी चालू आसा. मायाची 11 ती 13 तारीख पर्यंत किरकोळ जाग्यांचेर पावस चडूंक शकता असो सुमार आसा. Prolonged dry spell has established in the state by soaring temperatures and scant rainfall. Dry conditions expected to persist from May 7th to 10th. Some isolated instances of light rain anticipated between May 11th to 13th. Such likely conditions will be witnessed during the mornings on May 7th to 8th. Some areas may experience hot and humid weather on May 7th to 8th. Maximum temperatures expected to remain relatively stable over the next 5 days. Given the prevailing dry spell, residents and visitors in Goa are strongly advised to prioritize hydration and take necessary precautions to mitigate the effects of the intense heat. पर्यावरणाचो हुस्को बाळगून वारकन जंक्शनाची गोवा प्लांटेशन ड्रायव्ह घडून हाडली, जंय मतदारांनी मंगळारा दीस मतां घालून येतूच रोपयो रोयल्यो. ही कार्यावळ एलिसावांच्या मुखेल अधिकाऱ्यान पोरगोट केलोली. ही कोडणी फकत पर्यावरण सांबाळपाची न्हय पूण फुडाराचे पिळगे खातीर एलिसावांचे कमिशन आसतले हाची खात्री दिता म्हूण एलिसावांच्या मुखेल अधिकाऱ्यान सांगलें. In the third phase of the Lok Sabha election 2024, the Chief Electoral Officer announced that a plantation drive will be held where voters along with Election Commission officers will plant saplings at a designated stretch in North and South Goa. On Tuesday, the drive was accomplished by the voters and the officers at Varkhand Junction, a green highway initiative where voters planted saplings after casting a vote. कोंकणी साहित्याच्या मोळावेलो नांवस्तो डॉ. प्रकाश पारेकराक साहित्य अकादेमीचो 2023 वर्साचो पुरस्कार आयतारा दीस वालपय एके केरीत कार्यावळीन भेटयलो. ही कार्यावळ वालपयचे कला आनी संस्कृतीक संस्थेन आनी गोवा कोंकणी अकादेमीन घडून हाडली. ही कार्यावळीक खुबशे नांवस्ते मनीस हाजीर आसले. Dr. Prakash Parekar, Konkani literary figure, was honored for his hard work in the field of literature on Sunday at Valpoi. He has received the prestigious Sahitya Academy Delhi National Award 2023 at Delhi. The felicitation program was attended by distinguished individuals such as Vasant Sawant,
the President of Goa Konkani Academy, Madhav Satwani, President of the Program Literary, Dr. Purnananda Chiri, the Advisory Committee member of Sahitya Akademi Delhi, and Dr. Satkarmurthy from Grameen Art Institute. Dr. Parekar was commended for his remarkable contributions to the world of Konkani literature. आयच्या खबरापत्रान इतलेच. हेराल्ड टीव्ही खबरापत्र आयकले देखून तुमकां देव बरें करूं. ओदीक खबरां खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.